हे ही गजाल नवीन न्हू, आतां फक्त तेचें नांव लमाणी म्हणून असो गोंयान हो बोवाळ जाला ना, सगळ्यांक दिसला की लमाणी सरपंच जाला. हेच्याय पयलीं आतां कमला प्रसाद यादव तोय सरपंच आसा. आयज चिंबलाची पंचायत पळयत जाल्यार 5 जाण मायग्रंट थंयसर पंच बसता. अशे कितलेशेच पंचायती आहा ज्या जाग्याचेर मायग्रंट जिखोन येयलात, मायग्रंट पंचायत चलयता. सो हे नवीन गजाल न्हू, आमी हे 2017च्यान लोकांक सांगता. आयज सरपंच जाला, फाल्यां झेडपी ऑलरेडी जाल्लो आसा थंयसरूच सांकवाळ, ह्या फुडें एमएलए जातलो, त्या फुडें मिनिस्टर जातलो, त्या फुडें चीफ मिनिस्टर जातलो. आनी हे मायग्रंट हे जे भायले लोक येयला तो गोंयकारांचेर असो अत्याचार करतले, लोकांनी चितूंक पासून ना पळय तसलो अत्याचार करतले. सो लोकांनी लक्षान दवरपाक जाय, जशे पोर्तुगीजांनी एक एक पार्ट आमचो कॅप्चर केल्लो तशे हे मायग्रंट एक एक पार्ट गोंयचो घेयत आसा. आयज जर तुमी पळयत म्हापसा बाजार आनी म्हापसा सिटी आख्खी मायग्रंटांच्या हातीन आसा. सांकवाळे, वास्को, मोर्मुगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, फोंड्या अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, मडगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, कुडचड्यार अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा. अशें जर ते एक एक वाठार जर घेवपाक लागले, आमचो कोलवाळे गांव, आमच्या कोलवाळच्या गांवान आयज जर तूं पळयत जाल्यार मायग्रंटांची थंयसर वोटींग ऑलमोस्ट 2-2.5 हजार वोटींग तेंची जाल्ली आसा. आमच्या कोलवाळकारांची 50% तेंची 50% जाल्ली आसा. लालाके बस्तीन वोटींग जाल्ली. हे अशेंच जर चल्लें जाल्यार तेंचे पंच, sarpanch, MLA, minister, chief minister सगळे जातले आनी गोंयकार टोटल काबार जातले. फाल्यां ते गोंयकारांचे घर दिवपा दवरपाचें ना. हे सरकार माझे घर, हेचे घर, तेचे घर करता. हांव सरकारा कडेन मागता की पयलीं तुमी गोंयकारांची आसा ती घरां आनी शॉपां प्रोटेक्ट करा, मागीर ते माझे घर आनी तुजें घर कितें आहा पळय ते मागीर पळया. वाडे कितके पयलीं 5 मनोज परबान सांगला पळय मायग्रंट, ओके मायग्रंट आतां थोड्या वर्सांनी अस्नोड्या सुद्दां तेच जावपाचें आहा. हे पय पयशे गजाल न्हू, कित्याक जावपाचें आहा? एका उब्रिगात पयलीं पंचायत, कित्याक घर बेश्टें जायना, घर जाता केन्ना लायसन दिता येना, लायट दिता येना, नो दिता तेन्ना, खंय टॉयलेट दिता येना घर जाता, तेज्या पयलीं घर जायना. आनी आमच्या अस्नोड्यान तेच जाल्लें आहा. आतां येयल्यात घाटी हिंगा दादारी करतात, कळ्ळें तुका? तरी म्हाज्या वांगडा करूंक जाय दादारी, कित्याक ते तेंकांय खबर आहा, लोकांकूय खबर आहा कोल्लो तो. पूण हांव ह्या गव्हर्मेंटाक सांगता, आजून तूं सांगता, आमच्या अस्नोडकार आमच्या 4 वाड्यांचेर आतां एका घरान 4 भुरगे आहात. 4 भुरग्यांतले आतां हो 4 बाबडो, 4 हांगा तेजे घर पळय, तेजे घरान फॅमिली पळय, तेज्या कडेन कुमजात घर ना, जागे ना, काडटात घाटयांक दितात. आं आतां तेच एका घरान 4 जाण आसा तर ते दोगांक दिवंक जायना. हे पंचायतीक पंचायतीन विचारले तर ते म्हणटात कितें ए ना ते कुमजात पळयतले. तुमकां कित्याक देवा सांगतलो आलो हांव ओगी रावता. तेंकां दवरल्या कित्याक हांकां चाटूंक दवरले हांगा पंचायतीक. कुमजात कोणाची? गांवकारांची मरे, गांवच्या भुरग्यांची मरे. आनी गांवच्या भुरग्यांक जर जागो दिनात तुमी भायल्या घाटयां हाडून हांगा जागो येतात, घाटयां हाडून जागो येतात. मागीर म्हणटा आमी जागा आमी उलयले, झगडले, मारले, मागीर मारता तेंकां मारले म्हणटात. आं आजून पण सांगता आमकां, आजून हांव अस्नोडकार आजून सांगता प्रेसाच्या हेतून गोंया न्हू, आजून तुमकां सांगता पळय रोमबा झगडटा, वायटाक झगडटा म्हणटा तुमी. आजून पासून तुमकां हांव गू खातले तुमी हांगा सगळे जाण, आजून पासून उबे राहात. कित्याक हे कुमजा पंचायत मरे हे घाटयांक वचयतात हांगा. आतां लास्ट टायम थोड्यांक खबर आहा हांगा घाटी वोटींग भरपाचो आसलो, तेका सुद्दां सांगल्या बाबा वोट वोट भरशीत आसो. तेका फुडें सांगता, हे फुडें सांगता अस्नोड्यान घाट्यांक हांव चान्स दिवचो, जे मेरेन हांव दिवचो आहा ते म्हणजे आतां पंचायतीचे हांव नकळो, गव्हर्मेंटाचे हांव नकळो, पूण हांव दिवचो ना चान्स. कळ्ळें ना? तुमच्या प्रेसाच्या मिडियान सांगता हांव, आमचे अस्नोडकार थियेचे भुरगे आहात ते जागे जायात आजून पासून, नाल्यार माती खातल्यात, माती खायात बसून. कळ्ळें तुमकां? आमचे भुरगे आतां इतके भुरगे बेकार आहा. निलकंठाक हांव विचारता, निलकंठा डायरेक्ट फेस करता निलकंठाक हांव, कित्याक हांवें लास्ट टायम निलकंठाक सांगलेलें हांवें घरा कडेन म्हाज्या, आजून सांगता हांव लास्ट टायम सांगलें हांवें बाबा कितके भुरगे कामाक दाखय म्हाका, आमचे भुरगे बेकार पडल्या, भायल्यांक दवरता तूं. आं लालाकी बस्ती ते कचेरी गणेश नगर करासवाड्या, आं तेंकां गांवान दाखोवन हांव दाखय, हांव प्रूफ करता. आतां तुमकां हें जायना आमकां, तर ते आजून सांगता आमकां अस्नोडच्या सगल्यांक थियेच्या आमच्या आपोल हो निलकंठ आजून तोंडार सांगता मिडियाच्यान. हांव रातचो येता, रातचो वयता कामाक, म्हाजें जाता घरात, टेंशन घेना हांव. पूण आमच्या भुरग्यांक कामाक लाय, तुका जर बरेपण जोडूंक जाय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक पयलीं कामाक लाय. आनी हे घाट कुमजात जी प्रॉपर्टी आहा भायल्या विकता ते आमकां आमच्या गांवच्यांक दियात. वयले आतां कैलास नगर गणलान आमी गणला एकदां इल्ले आतां पतंग वयताले, आख्खी प्रॉपर्टी तेणी घाटयांक दिली, फूल घाटयांक. लोकांक खबर ना, तुमकां खबर ना, सगळ्यांक खबर आहा. कोणाक लागले बोट वचून पळयात थंयसर. तुमकां हांव सांगता कित्याक बाबा तुमी सुदरात, आजून उबे जागे जायात. हांव येवचो आसलो केन्ना येयना, म्हाजे आयज कित्याक येयला कित्याक सांगपाक तुमच्या मिडियाकसून की आमी आजून जागे जायना, न्हिदात, हातरुणां घालात आनी सुशेगाद उशी घेवन न्हिदात. देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.